आयज आमी बंधाऱ्याच्या जो मिराबाग हांगा जो बंधारो जाता त्याच्या विरोधान आमी आयज WRDचेर मोर्चा घेवन येयल्ले आनी आमचे कांय डिमांड्स आसलेले. एक म्हणल्यार जो बंधारो जो आसा हो स्क्रॅप जावपाक जाय आनी दुसरो जो जे इल्लिगल जे पीठ खणून दवरलेले जे अनसेफ कंडिशनान आसलेले हे खंय तरी आतांचे जे बेगींतल्या बेगीन हेजेर खंय तरी हे पुरोवपाक जाय आनी हेजेर आमकां लेखी आश्वासन जाय अशें आमी तांकां सांगलें. आनी जो पर्यंत आमकां हे लेखी आश्वासन मेळचें ना तो पर्यंत आमी हांगा हालचे ना अशेंय आमी तांकां कंडिशन दिल्लें. पूण आयज खंय तरी आमकां रोखडेच जे WRD डिपार्टमेंटान हे आमकां इन रिटर्न तेणी लेटर दिल्लें आसा जेंचेर मेन्शन आसा की जे हो जो इल्लिगल जो वयर जो पीठ मारलेलो आसा जो अनसेफ कंडिशनान आसा खड्डो तो खंय तरी ते मंडेच्यान जे 2 मार्चाच्यान हेजे पुरोवपाचें काम खंय तरी चालू करतले म्हणून हे ऑफिशियल आमकां लेटर दिल्लें आसा. हांव हें करता आशा बाळगिता की हे लेटराचेर हे एक्शन जातली अशी फक्त लेटर पुरती उरपाना आनी सोमाराच्यान हे काम चालू जातलें. आनी जे आमचो डिमांड आसलेलो बंधारो स्क्रॅप करपाचो हेचेरय आमकां बेगींतल्या बेगीन हे अशेंच स्क्रॅप लेटर हेणी प्रायोरिटी बेसिसाचेर दिवपाक जाय. तो पर्यंत हो आमचो आंदोलन हे चालूच उरतलें आनी आमी हे आंदोलन जशें तुमी जितले डिले करीत रावतले तितले हे आंदोलन आनी स्ट्रॉंग जायत वयतलें आनी आमी जर गरज पडली जाल्यार मडगांव जे WRD डिपार्टमेंट आसा थंय बीन हेजेर मोर्चा व्हरतले आनी जे मिनिस्टर जावं आमदार जे सगळे आसा थंय व्हरपाक आमी फाटीं रावपाना. आयज आमी हांगा आयिल्ले आमी जी आतां ऑफिशियली जे कितें आमची स्टेप्स आसा ह्यो आमी आयज घेवपाक चालू केल्ले आसा आनी आयज ही फर्स्ट आमचो एक जैत आमी म्हणपाक शकता की पयले फाटी अशें दिसता की खंयच्या डिपार्टमेंटान रोखडेच खंय तरी एक जी कंडिशन आसा तेजेर इन रायटींग खंय तरी लेटरां दिल्ले आसा. हांव जो आमचो एसिस्टंट इंजिनियर आसा तेजेय बीन हांव शांताराम जो तेजेय बीन ताका धन्यवाद म्हणटा की तेणें हें आमचें म्हणणें आयकलें तेणें मुखार हें फॉरवर्ड केलें आनी थंयच्यान डिपार्टमेंटा कडल्यान खंय तरी आयज आमकां एक एटलिस्ट थोडे तरी आमकां थोडें सॅटिस्फॅक्शन आयज मेळ्ळें आसा जे खड्डे पुरोवपा पुरती. बट जो आमचो मेन मुद्दो आसा बंधारो हो बंद करपाचो तो आजून तसोच आसा आनी तो खंय तरी बेगींतल्या बेगीन हेणी तेजेर डिसायड करून हो खंय तरी बंधारो स्क्रॅप करचो. आज तुमी पंचाचो बी कितें इन्वॉल्वमेंट आसा? ना पंच तुमी पळयलें मरे हेजी पयलीं पंच खंय नासलेलो आनी हेजी मागीर आमकां पंचाचो कांयच इन्वॉल्वमेंट ना. हो जो सगळो हें आसा हें आमचें एजिटेशन हे सगळे गांवचे लोक मेळोन येयल्ले आसा. हांगा कोण पंच जावं जे आमदार जावं कोण ते बाकीचे जे आसा हेंचो आमकां आजून पर्यंत तरी कोणाचो सहकार मेळ्ळेलो ना. हें आमचें हें आसा आनी हें आयज खंय तरी WRD डिपार्टमेंटान आपूण लेखी दिल्लें आसा की आमी ते सोमारच्यान हें काम खंय तरी चालू करतात खड्डो पुरोवपाचें. जो पयलीं जो 1 वर्स पयलीं जो खड्डो मारून दवरलेलो जो व्हडलो तो आमी तांकां पयलीं पुरोवपाक लायला कित्याक हो जो नेक्स्ट पयर जो खड्डो मारला तेजेर आमी ऑलरेडी FIR फायल केल्ली आसा कित्याक तो इल्लिगल मारलेलो आसा तो प्रायवेट प्रॉपर्टीन आसा आनी ते खंय तरी आयर्न ओर खंय थेफ्ट केस जाता आयर्न ओराची. सो ते मायन्स एंड मिनरल्साक आमी तेजेर कंप्लेन दिल्ली आसा. जो पर्यंत तेजेर इन्वेस्टिगेशन जायना तो खंय तरी ताका सेफ कंडिशनान जावं बॅरिगेड करून तो सेफ दवरचो. आनी जालना जाल्यार काम जालना जाल्यार आमी परत हेजेर WRD आमी जे मडगांव आसा तेजेर मोर्चा व्हरतले. एनी हाव जर आमचो बंधारो स्क्रॅप करपाचो जर हें जायना जाल्यार एनी हाव आमी मडगांव वचपाक आमी फाटीं रावचे ना. गरज पडल्यार आमी जर पणजे वचपाक पडलें जाल्यार पणजेय वयतली. आतां असेंब्ली चालू जावपाची आसा. जर गरज पडल्यार जाल्यार आमी जे विधानसभा आसा विधानसभेचेरय हो मोर्चा व्हरपाक आमी सगळे फाटीं रावचे ना. उपेन बाब तुमी एक हातूंत भितर आंदोलक म्हणजे मुख्य हितूंतल्यान पळयता तुमकां सगळे लोक. तुमचें कितें मत आसा हे आतां तेणी लेटर दिलें तेजेर? ना पळय आमी पयलीं स्टार्टिंगच्यान जर ओपोज आशिल्लेच आमी रिक्वेस्ट केल्ले सगळीं करतालेच. पूण आयज खरें बरें दिसलें की एटलिस्ट आमची एक अट पूण आमची मान्य केली गव्हर्मेंटान की ते खड्डे जो पुरयल्ले कडेन आसा. आमी वारंवार तेजेर कंप्लेन दिताले कित्याक तेतून खड्ड्यां हे फूल ते एक्युमुलेट जावन आशिल्लें उदक ते कितें जावं शकतालें गांवां महामारी पसरोवपाक शकताली कितें जावं शकतालें. सो ताका लागून आमी हें धरून बशिल्ले की एटलिस्ट तो पयलीं खड्डो पुरयात म्हणून. स्क्रॅप हो करपाचो आमी आमगे पयलूच्यान डिमांड दिलेले कडेन आसा. तशेंच वयर जे तेणी रस्ते जितले खणोन दवरला सगळे माती तेणी रस्त्यार दवरल्या थंय लोक निसरून पडपाक लागल्यात. गाडी स्लीप जाता पयर 4-5 जाण ते पडले कडेन आसा. सो हांवें हेय सांगलां रिक्वेस्ट केलां की ते बेगीच्या बेगीनची जी माती आसा ती सगळी थंयची काडची. प्लस थंय मशिनरी आसा ती थंयची रस्त्या वयली तेणें काडची आनी खंय ती व्हरोन तुमी शिफ्ट करचें. कित्याक तो आमचो रोड जावपाचो आसा. तो 10 तारीख पयलीं आमकां PWDन एश्युरन्स दिला की तो 10 तारीख पयलीं सगळो ऑटोमिक्स जावपाचो आसा म्हणून. सो हेंगेले कामां लागून हेंगेले इलिगल जे काम करताले पायपलायनी लागून तो आमचो रोडूय उरलेलो.
तो एक्चुअली पोरू जावपाचो आशिल्लो. तो रोड सामको बरो हितून सामको वर्स्ट कंडिशनान आसा. आतां तुमकां मुखाल्ले तुमची स्टेप कितें आहा धरणां आंदोलनाची? हय, आमची धरणां आंदोलन चालूच उरतलें. कित्याक जो पर्यंत आमकां स्क्रॅप लेटर इन जशें हें कशें लेटर मेळना तशें इन रिटर्न मेळना तो पर्यंत आमी बसतलेच थंय. आनी कोणा कोणा दारां वचपाचें, मिनिस्टर धर, CM धर, खंय एसंब्ली धर, आमी सगळ्याक वयतले.